सर आज 11th इंटरनॅशनल योगा डे तुमका कितें सांगचे दिसता? आजच्या 11व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिवसाच्यो हांव सगळ्यांक परबी दिता। खुशी बघता आज टुरिझम मिनिस्ट्री आपली आर्कोलॉजिकल जी आमची संस्था आसा हांच्या दोगांच्या कोलॅबोरेशनान आज योग दिवस आज आयोजीत केल्लो आसा। दर वर्सा हो योग दिवस आमी साजरो करतात आणि प्रत्येक अशा कार्यक्रमाक एक मिनिस्टर त्या कार्यक्रमाक उपस्थित दिल्लीच्यान रावता। आजचो हो योगा दिवस खरोखरच 11वो आसा आणि ह्या योगा दिवसाच्या निमित्तान परत योगाचे जे कितें म्हत्व आसा ते आमी योगाचें म्हत्व लोकां पर्यंत पावोवपाक आमी आज खरोखरच सगळे एकत्र जाल्ले हांव सगळ्यांचें स्वागत करता। सर सर तुमचो युथांक कितें मॅसेज जावन आसतलो? योगाचे कितें फायदे आसात मागीर आमी गेली कित्येक वर्सां हो कार्यक्रम प्रत्येकाच्या जिवनाक म्हाका दिसता जर बरे निरोगी आमी उरतले जाल्यार योग करपाची खूब गरज आसा। योग कितें तरी आमी म्हणटात की योग बरो आसा परंतु तो प्रत्यक्ष अनुभवपाची हें आसा। साखर जर गोड आमी उरली जाल्यार आमच्या जिवेर दवरल्यारच ती गोड लागता। म्हणून प्रत्येकान योग स्वता करप आनी आपलं जें कितें हें आसा शरीर आसा आपलें जें कितें स्वास्थ्य आसा हें बरें दवरप हें योग दिता। आमच्या पुर्वजांनी नवीन अशे तरेचे समाजात बऱ्यो गोष्टीच्यो हात निर्माण करपाचें काम चिंतनान हाजे द्वारे केलें आनी तें संपूर्ण जगा खातीर केलें। योगा हो एक अशी गोष्ट आसा की आमच्या देशान ते संपूर्ण जगाक ही देणगी दिल्ली आसा। ही खरोखरच सगळ्यांचें जीवन सुखी जावचें प्रत्येक जग सुखी उरचें ह्या भावनेन हो योगा गेली 11 वर्सां पयलीं हो संपूर्ण जगांत पावयला। आणि त्यावेळी जेन्ना आमच्या प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदीजीन जेन्ना युनोन रिझोल्युशन हाडलें 177 देशांनी ताका पाठिंबो दिलो आणि आज जवळ 190 पेक्षा जास्त लोक हो आंतरराष्ट्रीय योगा दीस हो साजरो करतात। ही आमच्या देशाच्या बाबतींत एक मोठी आमचो सगळ्यांचो सन्मान आसा अशें हांव म्हणून दिसता। योगा हे पळोवपाक सामान्य दिसता परंतु हे स्वताकूच जोडपाचो मन बुद्धी हांकां जोडपाचो आत्म्याक जोडपाचें काम जें आसा हो योग करता। त्याच बरोबर आनी जर आमी इल्लेशें खोल गेले जाल्यार ताचे वयर वचून परमेश्वराक जोडपाचो सुद्दां काम हो योग करता। इतली ताकद ह्या योगाची आसा आनी म्हणून संपूर्ण समाज हो निरोगी उरचो संपूर्ण समाज हो खंय तरी समाजा कडेन रावचो तेंकून रावचो ताचो उपयोग संपूर्ण समाजाक ताचो प्रत्येकाचो आमचो जावचो जाल्यार आमी सगळे योग आपणावप हें आमी सगळ्यांनी करपाक जाय। आनी म्हणूनच भारत सरकार ह्या योगाचे वेगवेगळ्या पद्दतीन प्रसार आनी पद्दत करून नवीन सुद्दां मिनिस्ट्री ह्या हेका लागून केल्या। म्हाका खुशी भोगता की 2015 जेन्ना पयलो योगा डे जाल्लो तेन्ना हे नवीन मिनिस्ट्री जाल्ले नंतर ती मिनिस्ट्री काडून म्हजे कडेन दिल्ली आनी जवळ हांव 7 वर्सां ही मिनिस्ट्री चलयली आनी 6 योगा डे अशे तरेचे आंतरराष्ट्रीय योगा डे करपाचो सन्मान हो तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादामुळे म्हाका मेळ्ळो। ताका लागून खूब खुशी भोगता की हो योगा आज निश्चितपणे बरोच फुडें वता। तुवें जर बारीक विचार केलो की 2019 वर्साक कोरोना आयलो 2014-15 आमी योगाचो प्रसार आमी जगभर केलो आणि सतत 4-5 वर्सां योगाची प्रॅक्टीस केली म्हणून जगाक कोरोना विशीं आमी फायदो दिवंक शकले अशें आज जगांतले लोक म्हणटात। म्हणजे आमच्या प्रायम मिनिस्टरान दूरदृश्टीन हो सगळो योगा जो आसा फुडें व्हेल्लो आणि ताजे परिणाम आमकां रोखडेच मेळ्ळे आणि म्हणूनच हे सगळे आमचें जीवन बरें जावचें स्वस्थ जावचें आमी निरोगी उरचें प्रत्येक देशाचो नागरीक निरोगी आसतलो तेन्ना तो देशाची समाजाची सेवा बरी करूंक शकतलो। ह्याच भावनेन हो योगाचो प्रचार जो चल्ला आसा तुमच्या सगळ्यांच्या मना पासून आज हांगासरले योगा शिक्षक आसतले योगा प्रेमी आसतले सगळे हांगा आयल्या सगळ्यो संघटना हांगा आयल्ले आसात
हे एक निरोगी भारताचे स्वप्न साकार करपाचे एक वाट आसा अशें म्हाका दिसता आनी सगळ्यांक आजच्या शुभदिनी हांव अपील करता की सगळ्यांनी प्रत्येक दिसा 5-10 मिनटां तरी 15 मिनटां तरी अर्द वर तरी हो योगा आपणायचो आनी आपले शरीर आपलें मन आपली बुद्धी हे बरी तल्लक दवरची शरीर निरोगी दवरचें अशें अपील करता आनी सगळ्यांचे परत एकदां मना वचून देव करचें. सर तुम्ही स्वतः रेग्युलर योगा करता, तुमचो एक्सपिरियन्स कसो आसलो? एकदम हो योगामुळे तर परत सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका पुनर्जीवन मेळ्ळें अशें म्हणपा सारकें. म्हाका एक मोठो एक्सिडेंट जालो आनी ह्या योगामुळे म्हणजे सगळे तरेचे मन बुद्धी शरीर हे हांणी हे सगळ्या फुडल्या हाका म्हाका साथ दिली आनी परत आशिल्लो सो ह्या हातून परत येवपाचें एक संदी ह्या योगामुळे हे म्हजें हांवच एक उदाहरण आसा तें हांव कोणाकय सांगता. आनी म्हणूनच हे जरी सोंपी दिसली ताका कांयच पयशे पडना, फक्त आमचो इल्लोसो वेळ वता. दिवसाले 24 तासांतले एक अर्द वर जर ह्या कार्य काडले तर खरोखरच प्रत्येक मनीस हो ह्या देशाचो एक समर्थ निरोगी बरो नागरीक जातलो अशें म्हाका सांगत दिसता.